जेन्ना हांव भोंवपाक गेलो तेन्ना लोकांचो भरपूर प्रतिसाद मेळ्ळो. म्हाका सांगपाक लागले की श्रुतिका श्याम शेटये ही खूब फुडें आसा आनी असोच तुमी प्रचार चालू दवरा. आमच्या कडेन सगळ्यांच्या लोकांनी ठरयल्लें आसा की तिका भरगोच्च मतान निवडून हाडपाची. पण लोकांक सांगूंक शकता, जी जी तुमची कामां आसा, तुमच्यो ज्यो तक्रारी आसा, ह्यो आमकां आतांच्यानच सांगपाक सुरू करा. तेच्या पर्यंत आमी विचार करून ते आतांपासूनच ते कामाक लक्ष घालून तेची एक योजना करून ती जितक्या बेगीन जायत तितक्या बेगीन ती कामां आमी कंप्लीट करून दितले. धन्यवाद. श्रुतिका मॅम, तुमचो फर्स्ट रावंड कंप्लीट जाला. कालच्यान तुमचो सेकंड रावंड सुरू जाला. आयज तुमी केरी ह्या वाठारांत गेलेली. कसो कितें रिस्पॉन्स आसा आनी ओवरऑल कशें कितें आसा थंय? आमी आज केरी सगळे कडेन फिरोन आमचो मॅनिफेस्टो पावयल्लो आसा. आज सेकंड रावंड आमचो केरी कंप्लीट जाल्लो आसा आनी सगळ्यांचो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा आमकां. आमी सद्या तय केल्लें आसा की आमी विनर म्हणून. सगळ्यांनी आमकां बरे भशेन प्रोत्साहन दिवन आमकां कळयलें आसा की आमी विनर म्हणून. कळ्ळें न्ही? मॅडम, केरी प्रामुख्यान तुमकां थंय कितें हें केलां, कितें प्रश्न तुमकां सांगला लोकांनी? थंय कितें प्रॉब्लेम्स मेजरली तांकां तुमकां आयकपाक येयले? लोकांचे प्रॉब्लेम्स म्हटल्यार थोडे हेल्थ इश्यूज आसा आनी थोडे रोडाचे प्रॉब्लेम आसा थंय केरी. हरमला ह्या वाठारांत भोंवताली मॅडम, केरी भोंवताली तेन्ना तुमी हरमला, तुमी सगळे कार्यकर्ते हरमल हे वाठार हे करताले. थंय तुमकां कितें, कसो कितें रिस्पॉन्स आनी कितें लोकांचें कितें, कशें कितें welcome आनी कितें लोक तुमकां सांगतात वयतात तेन्ना मॅनिफेस्टो वांटपाक? हय, आज आमी हरमला गेल्ली मॅनिफेस्टो वांटपाक, पण प्रत्येकाच्या हातीन दितना प्रत्येक मनीस म्हणपाक की आमी हिका वळखता. हें आयकून खूब बरें दिसलें. पयलीं आमी थंय वचून येयल्ली आहा. ते सगळे जाग्यार लोकांचो हळुहळू विश्वास आमचेर बसता आनी ह्या विश्वासाक आमची मॅडम पात्र थरतली हो विश्वास आहा म्हाका. खूब बरें दिसलें. लोकांनी खूब बरें welcome केलें. खूब सपोर्ट आहा, पॉझिटीव आहा लोक आनी अशेंच लोकांनी आमच्या वांगडा रावचें आनी आमच्या मॅडमीक भरघोस मतांनी निवडून दिवपाची अशें हांव मागता सगळ्यांक.